एके वटेन गोंयकारांक पिवपाक उदक मेळना, उदकाच्यो समस्या विधानसभेंतूय चर्चेक येतात, प्रस्नाचो जाय तसो सुटावो जायना. दुसरे वटेन धारगळे येवपी डेल्टा कॉर्पोरेशन लिमिटेडाच्या प्रकल्पाक 1.75 MLD raw water दिवंक WRD खात्याची मान्यताय मेळटा. ते म्हायती प्रमाण धारगळे येवपी इंटिग्रेटेड रिसॉर्ट प्रकल्प कच्चें उदक दिवपाचें म्हूण डेल्टा कंपनीन WRD खात्याक अर्ज केल्लो. विकत उदक दिवंक खात्यान मान्यताय दिल्या. लागपी साधन सुविधा आनी पंप हाऊस खंय कंपनीनूच बांदचे, सरकाराचे निर्देश. हो उदका प्रकल्प हाडूंक कंपनीक जायती परमिशनां घेवची पडटली. पंचायती सयत हेर संबंदीत खात्यांचे परवानगे घेवचे म्हूण कंपनीन सांगलां. नेमाचें उल्लंघन केल्यार उदक नोटीस दिवचे पयलीं बंद करपाचो अधिकार सरकारान आपल्या कडेन दवरला. मजगती, अशाच तत्वाचेर WRD Mopa Manohar आंतरराष्ट्रीय विमानतळाक 5 MLD उदक दिता. आता ह्या प्रकल्पाक मान्यताय. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.